आमचो तो अपीलाक वचपाक एप्लिकेशन जे आसा ते आमचे की स्टे मेळपाक जाय म्हणजे जे कर्नाटक सरकार कितें काम करता जावं करपाचे आसा हाचेर स्टे मेळपाक जाय म्हणून हे एप्लिकेशन आमी फायल करतले. ह्या विका भितर आमी ते फायल करतले, आमचे रेडी जाल्ले आसा, फक्त ते फायनलायज जावपाचे उरता आनी फायनल जाल्या उपरांत ते ह्या विकाच्या एंडाक आमी फायल करतले. आमी तांकां सांगलें की ते फुडें वचपाचे आनी आमचो तांकां फूल सपोर्ट आसा. तेंची एक ऑलरेडी केस आसा पळय न्ही जी म्हादय बचाव बीन ती चालूच उरतली न्हू. तांणी एक पयली केस जाल्ली फायल ती तांची डिस्पोज जाल्ली आसा, तातूंत कर्नाटकान स्टेटमेंट केल्लो की ते कन्स्ट्रक्शन करचे ना. सो त्या संबंदी म्हाका दिसता ते एक सुप्रीम कोर्टान एप्लिकेशन फायल. सरकार कशा पद्धतीन ह्या प्रश्ना कडेन पळयता त्या संदर्भान ज्यो गजाली आसा त्यो सांगलेले आसा. आनीक व्हडलेशें कांय त्या संदर्भान जावंक ना तिके आनी मेजर अशें दुसरे डिसिजन. आपूण सरकार जें कितें करता म्हादयच्या संदर्भान त्या संदर्भानूच तेंच्यांनी सविस्तर म्हायती जी आसा ती आमकां म्हादय बचाव अभियानाक दिल्ली आसा. हय, निश्चीतपणान जर कांय गजाली आसा त्यो ज्यो करपाच्यो थरयल्या त्यो जर जाले जाल्यार म्हाका दिसता आशा आसा की आमकां ह्या संदर्भान उत्तर मेळूंक शकता. इतले मजगती गोयच्या वनपालान कर्नाटकाक प्रकल्पा विशीं नोटीस जारी केल्या. म्हादयचो प्रकल्प राखीव आनी संवेदनशील राना वाठारांत येता. म्हादयचो इश्यू घेवन मुख्यमंत्र्याच्या अध्यक्षते खाला गोयचे शिष्टमंडळ दिल्लीत गृहमंत्री अमित शाह मेळटले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, राना मंत्री विश्वजीत राणे, सभापती रमेश तवडकर, पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर, डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष शिरोडकर हांचो शिष्टमंडळात आसपाव आसा. गृहमंत्र्यान सगळ्यांक सांजे 7 वेळ दिला. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी आनी शिरीष कुंकळकार.